भाग्यो चुआवांचे पयले चिटी वेले वाचप. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग म्हणल्यार देवा कडचो, आनी जी कोण मोग करतात ती देवा थंय जल्मल्यांत आनी देवाक वळखतात. जी कोण मोग करिनात तांकां देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो, आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवाक जर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेंच कधीच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवें सोपाणणेक पावला. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला. हे कुणे वरवीं आमी ताचे सवें जियेता आनी तो आमचे सवें जियेता म्हूण आमकां कळून येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारूक कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां आनी हाची आमी गोवाय दिता. जी कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेतात ताचे सवें देव जियेता आनी ती देवा सवें जियेतात. देव आमचो मोग करता. हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी भावार्थ ठेवला. देव म्हणल्यार मोगूच. जी कोण मोगान जियेतात ती देवा सवें जियेतात आनी देव तांचे सवें जियेता. सरेस्पराचें उतर.